आज तुझी बरी व्हडली स्पीच जाली, खूप डिस्कशन जालें. बजेट पळय, मुखेलमंत्र्यान पयलें म्हणलें की हांव दुसरें सगळें उलयतां आनी बजेट उलयना. बजेटाचेर जेन्ना उलोवंक लागलो तेन्ना तो मातसो घुस्पलो आनी घुस्पलो तें खरें. फजींग म्हणटा तें केलां. हांव तुमकां टेबल दिवंक शकता बाय वीच figures of the Goa government are much in excess of the figures as compared to the figures of the Ministry of Statistics and Program Implementation. ही Ministry of Statistics and Program Implementationचे फिगर्स कमी आहा आनी गोंयच्या सरकाराचे फिगर्स चड आहा. गोंयच्या सरकाराचे बजेट डॉक्युमेंटान फिगर 1 दाखयला GSTP खातीर आनी तोच फिगर बजेट एट अ ग्लान्स म्हणून एक सेपरेट डॉक्युमेंट केला, थंय कमी दाखयला. 6,200 कोटी रुपयाचे डिफरन्स जाता. 6,269. सो हाजो अर्थ कितें की यू आर फजिंग द फिगर्स टू गिव अ इन्फ्लेटेड आयडिया ऑफ ऑल इज वेल. की कितें तें म्हणटात तें अच्छे दिन आयल्या म्हणून. जेन्ना अच्छे दिन ना कशें ते सारकें पॉयंट टू पॉयंट हांवें ताका सांगिल्लें आहा. ह्या सरकाराक विजन ना. विकसीत गोंय 2047 म्हणून करपाक तांणी बॉस्टन कन्सल्टींग ग्रूप म्हणून ताका टेंडर दिलो ऑन नॉमिनेशन बेजीस. म्हळ्यार शहाजान म्हणून एक दीस बिफोर द कोड ऑफ कंडक्ट हें आमकां आन्सर दिलां RTI. आज ताणें म्हणलें की आमी तें कॅन्सल केलें. पूण ऑन नॉमिनेशन बेजीस विथ अ कॅबिनेट डिसिजन तांकां हें काम दिल्लें फक्त एक डॉक्युमेंट करपाक. कितले पयशे? 7,20,00,000 रुपया. आनी मडगांवच्या बस स्टँडाक कितले पयशे दवरल्या? 6.5 कोटी. एक डॉक्युमेंट कोण करतलो बरोवन दितलो जे मनशाक कोरगांव म्हणटे खंय आनी खोतीगांव म्हणटे खंय हें खबर ना. आनी हांकां बॉस्टन म्हणटे इस्टान आहा अमेरिकेच्या काय वेस्टान आहा तें खबर ना. सो तुका कळ्ळें एक परिस्थिती कितें ती. दोगूय एकमेकांक वळखना, दोगूय एकमेकांचे कांय नॉलेज ना, पूण चालू आहा ऑल इज वेल. आनी विकसीत गोंय 2047 आमचे गोंयकारांक कितें जाय? 2024-25 बरें जाय आनी ग्रॅज्युअली 2047 मेरेन बरें जाय. 2047चो टायम घेवन आतां गोंय काबार करूं नाका तुमी. तें आतां चालू आहा. तें हांवें तुमकां सारकें एक्सप्लेन केल्लें आहा. आनी मुखेलमंत्री कितेंय घुसपूं फाल्यां रिप्लायच्या टायमार वील कम विथ मोर फॅक्ट्स वीच आय वील प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हावस. एकूय फिगर म्हजो फिगर न्ही. This will all come through official documents given by the government. Only we have done a proper study of it. आता तूं म्हणटलो हांव फायनान्शियल एक्सपर्ट काय म्हणून रिझल्ट काय म्हणून. हांव न्ही. आनी कोणी मनशांनी म्हाका एडवायस केल्ली आहा. बट दीस रिक्वायर्स समबडी फ्रॉम अ प्रॉपर फायनान्स बॅकग्रावंड टू अंडरस्टँड. एवरीबडी डज इट. देर इज नो फॉल्ट इन दॅट. चीफ मिनिस्टर टेक्स हेल्प ऑफ हिज फायनान्स डिपार्टमेंट. आय हॅव टोल्ड हिम सॅक युअर फायनान्स टीम बिकॉज दे आर फजिंग द फिगर्स अँड दे आर ब्रिंगिंग डावन द प्रोप्रायटी ऑफ द हाऊस. There is something called the propriety of the house. There is something called the propriety of the office of the speaker of the August house. You cannot lie in the house. You cannot give wrong figures in the house because your own document says two different things. So अशें जाल्लें आहा. हें गेल्या वर्सा हांवें दाखयलां, हे वर्सा दाखयलां आनी तो फाल्यां रिप्लाय दितलो तेन्ना हांव ताका इन डिटेल विचारतो. आनी एक विशय वाडलो म्हणटा पळय तो दाखयता न्ही. आरे तो दाखयता की आपल्या कडेन सरप्लस आहा, रेवेन्यू सरप्लस. हाजो अर्थ कितें की वर्स सोंपलें आनी तुजे कडेन 2,400 रुपया बोल्सांत. कोटी न्ही, ताजो 400 रुपयाच धर जाल्यार तूं आनी 4,000 रुपया लोन कित्याक काडटा? ते 2,400 रुपया यूज कर मरे पयले. तो म्हणटा आपल्या इन्फ्रास्ट्रक्चरा कडेन काडले, हाजे खातीर काडले, ताजे खातीर काडले. तूं काडले बरें आहा रे, पूण जेन्ना तुजे कडेन पयशे आसा तेन्ना तुवें लोन कित्याक काडलो? हाजो अर्थ कितें जाता? हाजे कडेन पयशेच ना. मग पयशे आहा म्हूण टिफट सांगता. पयशे जर आशिल्ले, कोणा कडेन पयशे आसल्यार कोण लोन घेता? आनी लोन कितें? इट इज नॉट एड, इट इज नॉट ग्रांट, इट इज लोन ऑन वीच देर इज इंट्रस्ट. सो एक तकलेन धरा, गोंयची जनता सुशेगाद आनी हो सरकारूय सुशेगाद. हो सरकार आमकां सामको सक करीत आहा. आमचें रगत सारकें चुचून काडीत आहा. आनी एक विशय म्हणटा पळय तुजे स्पीची स्टार्ट जाताच तुवें म्हटलें की 8 जाण गेल्ले डेव्हलपमेंटा, पूण हिंगाच हें जावना तें जावना सांगता. 8 जाण गेले डेव्हलपमेंटाक, 8 जाण म्हणटा विकसीत गोंय जाता, 8 जाण म्हणटा सगळें बरें आहा. पूण एसेंब्लीन येवन ताका खरें उलोवचें पडटा. देवा फुडें पसून फट मारतात ते, पूण एसेंब्लीन खरें सांगतात हें ना, रस्ते गेल्या,
फोणकुलां पडल्या कोंकणी कविता म्हटलं हय फोणकुलां आनी कितें खरें न्ही रे तें तुमकांय दिसता आसतलें म्हाकाय कोणें धाडली ती आनी आमी कोंकणी मनीस म्हणून कोंकणी प्रायव्हेट बाउन्सराचें म्हटलं की मिनिस्टर कोण तरी प्रायव्हेट बाउन्सर घेऊन वता. दीस पळयना तुवें खूब जाण दिसता म्हणटा गोंयचे पुलीस इतले बरे बॉडी नासतले म्हणून म्हाका दिसना हें सांग हें मरे बॉडी बिल्डर कशें म्हाका कळपाक जाय की बाबा हे बाउन्सर म्हणटा ही कितें प्रक्रिया आमी केन्ना बाउन्सर वापरूना आनी आमी केन्नाच वापरना आमीच बाउन्सर म्हणून तें आमकां दिसता कितें रे पूण हें समजना म्हाका हें बाउन्सर म्हणजे कितें हें प्रस्त पर्रीकाराक एक फावटी चलता नाल्यार क्रिकेटीनूच बाउन्सर आसता तो बाउन्सर शॉर्ट पीच बाउन्सर तो तुमचे तगले जावन वयर वताले तुमचे तसले बाउन्सर न्ही हे बाउन्सर असले बाउन्सर एक्सीस बँकेचे तेणी नोटिफिकेशन बरें केलां गूड सरकार तशें करपाक जाय सरकारान पब्लीक क्रिटिसिजम जातकर एक्ट जावंक जाय आनी जें कितें केलां तें बरें केलां दे विड्रॉन दे मेड इट ऑप्शनल नॉट कंपल्सरी इट्स अ गुड थिंग Which is how much loan it could be altogether? Total loan I will compute and give you. I don't want to make a mistake on it. You may catch me on that only. So I will compute first thing in the morning tomorrow. What you are saying, loan as of date? Yeah. As of date. Total loan I'll give you of the state.